चंद्रकांत शेठ देवकर। चांदोर गांव के एक फकीमन संगीतकार सोरकेस फिडेलिस हांचे बरोबर मोडगूंच्या राजेंद्र प्रसाद ग्राउंडार जातरे तियात्र पळोवपाची संदी ताका मेळ्ळी। ताचो तांचे जिणेर व्हड परिणाम जालो। अनिल कुमाराचे शिंको मुंबय आपल्या मामांगे जाल्ले कारणान तांचे रोगमाचेचो प्रभाव पडलो। जेन्ना तियात्रांत योगदान दिवचे हे थारायले तेन्ना तियात्र माचेचो प्रवास सुरू जालो। पयलो खेळ तियात्र हे मोरायशाचो जल्माची कुंडी। पॅट्रिक दोरादो, रोजारियो रॉड्रिगीस, सिगा सिल्वा, प्रिन्स जेकब, एम बॉयर ह्या तियात्रिस्तांच्या वांगडा ताणी काम केल्लें आसा। अनिल कुमारान स्वतःचे अशे पंचवीस एक तियात्र बरयल्यात। पाय तियात्रिस्त जुआ आगोस्तियो हांचो तांदळाची केस्तांव हो तियात्र ताणी दिग्दर्शीत करून माचयेर हाडला। श्री एम बॉयर हांचो संवसार सुदरलो आनी एकूच रस्तो हे दोन तियात्र आपलेच दिग्दर्शीत करून गोंयांत मुंबय आनी भायल्या गांवांनी गल्फाक आनी युरोपाक दाखयल्यात। ते स्वता गीतां गोडपी आनी गावपी आसल्या कारणान ऑडियो व्हिडियो कॅसेटी सिरीज हांतूंत तांचें योगदान आसा। तांकां सरकारी आनी बिगर सरकारी संस्थांनी भोवमान करून पुरस्कार भेटयल्यात। कोंकणी फिल्मा खातीर बेस्ट डायलॉग, बेस्ट लिरिक्स, बेस्ट एक्टर आदी इनामां फावो जाल्या। तांच्या ह्या कार्याक लागून गोंय सरकार तांकां भेटयता हो पुरस्कार। आनी चंद्रकांत देवळकर शेठ देवकर। बेदी रावतालो आनी तेंच नांव ताका चिटकवलें मार्सेलीन द बेदी। रोखडोच ताणें आपलो तियात्र काडलो ए नोशीब मोजे आनी ताचे उपरांत रोगताचे तेमे हो दुसरो तियात्र ताणें माचयेर हाडलो। काम सुटले उपरांत तो तियात्रांनी कांतारां गावून लोकांचे मनोरंजन करतालो। केन्ना केन्ना दिसाक 7 शो लेगीत करतालो। अशे तरेन आपली सगळी जीण ताणें तियात्राक ओरपिल्या। आजुनूय तो कसल्याच नांवाची आनी पयशांची अपेक्षा दवरिनासतना तरणाट्यांक नवी कांतारां बरोवन दिता। मार्सेलीन बाबान आयज मेरेन गोंयांतल्या चडशे सगळ्या व्हड व्हड तियात्रिस्तां वांगडा काम केलां। तांच्या कॉमेडी कांतारांची ताणी सिडी काडल्यात। जायत्या संस्थांनी ताची तोखणाय आनी सन्मान केला।
ताजा या वावरा खातीर गोय सरकार कोत्ता तांचो ओ उमान मार्सेलीन नरोना वो मार्सेलीन रपेदी गोय सरकार कोत्ता तांचो ओ भोवमान विल्सन माजरेरो